आमच्या आयच्या दिसाचो पहिलो पुरस्कार तो म्हळ्यार दालगादो साहित्यिक पुरस्कार जाचो मानकारी आमच्या सगळ्याच्या मोगाचो फादर आवे मारिया अफोन्सो. तर हांव मागता फादर दुखी बसपाचे ताचे लागीं फादराक मानान आपले खुर्चेर व्हरून. तुमचो जोल 7 मे 1961 दिसाक भागा कोटंबी पारोडा हांगा जालो. तुमी सालिगांव रायतुरा आनी ओल्ड गोवा हांगा पादरीपणाचे शिकोप घेतले आनी 7 मे 1991 दिसाक पादरीपणाची मागणी घेतली. तुमी कोंकणी भाशेंतल्यान मुतले शिकोप थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र पोरवरी हांगा घेतले आनी आमचे मायभाशेची सेवा करताना शिक्षक लेखक संपादक आनी थियेट्रिस्ट म्हूण वावर केलो आनी आजुनूय करीत आसा. तुमी साबार पुस्तकां वाडायलीं जशी रेंदेरमाम आनी ताचे जिवीत 25 वर्सांची पोयंट कुटुंबाक ओतमीक उंडो भाग्यवंत तेरेज पोरमोडीत साळो देवीक उजवाड गोराब्यांक उतराचो प्रकास समुदायीक स्फूर्ती गोंयच्या फिरगोजांनी वावर करताना त्या त्या फिरगोज पत्रांचे संपादक म्हूण तुमी जबाबदारी सांबाळ्या. 2 फिरगोज पत्रांक जागृती कासाय आनी माजोर्देचे नौकेत माजोर्दा हांकां दोगांयकूय वावराडांचो इश्ट पुरस्कार फावो जाला. 2 म्हयन्यांची रोटी ह्या मासिकाचो संपादक म्हूण तुमी 3 वर्सां तसोच सेवा दवर गोंयचे नौकेत हाचोय संपादक म्हूण तुमी वावर केला. पवित्र पुस्तक तयार करताना फादर मानुएल गोमीस हाचे बरोबर तुमी वावुरल्या. कोंकणी साहित्यीक मोडार वावर करताना तुमकां गुलाब मासिकाचो बरो बरोवपी वावराडी इश्ट साताड्याचो फादर लागतांचो अमेदा आनी डॉक्टर जॅक सिकेरा कोंकणी पुरस्कार फावो जाल्या. कोंकणीच्या साहित्यीक मोडार तुमचो वावर दालगाद कोंकणी अकादमी मानून घेता आनी तुमकां दालगादो साहित्यीक पुरस्कार 2020 भेटयता. तुमच्या मुखार मानेस्त पादर आवे मारिया. मागता आमच्या मुखेल सोयऱ्या लागीं फादर आवे मारिया अफोन्सो हांकां दालगादो साहित्यीक पुरस्कार भेटोवचो. आनी तुमी बाबा पणानी ताळयो मारपाचे बंद करचे न्ही. देव बरें करूं प्रेमानंद बाब, देव बरें करूं फादर अवे मारिया अफोन्सो. प्रभाकर तेंडुलकर कोंकणी संस्था पुरस्कार आनी हाचे मानकारी कला निकेतन गोवा हांचे अध्यक्ष मायकल बाब ग्रेशियस हांचे लागीं मागता आपली मनान आपले खुर्चेर येवन बस. मानपत्र मानेस्त मायकल बाब, तुम
तुमची संस्था कला निकेतन माजोर्दा 26 जानेवारी 1992 दिसा स्थापन जाली। त्याच वर्षा काजुलो हो पयलो तियात्र तुमचे संस्थे मार्फत तियात्र स्पर्धेन सादर जालो। तुमचे संस्थेन 28 तियात्र माचयेर हाडले। आकाशवाणी पणजे केंद्रा खातीर 100 संगीत लोकांक खेळ वितरायले। गोवा दूरदर्शना खातीर 4 टेलिफिल्मां तयार केली। तुमचे संस्थेन कला अकादमी आनी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हांणी घडून हाडलेल्या तियात्र स्पर्धांनी भाग घेवन खूब इनामां मेळयल्यांत। जिवीत पब्लिकेशन्स ह्या नांवा खाला साहित्यीक वावर केला। ह्या प्रकाशना खाला वेगवेगळ्या बरोवप्यांची 18 पुस्तकां प्रकाशीत केल्यांत। मोग म्हाका तुजो आनी देवाच्या हातांतले ह्यो 2 ऑडियो VCD भायर घाल्यात। तुमचे संस्थेन तियात्र मळार खास सत्रां घडोवन तियात्र वर्कशॉपांची संकल्पना करून गोंयभर तियात्राच्यो कार्यशाळा घडोवन हाडून भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक तियात्राचें प्रशिक्षण दिलां। तुमची संस्था तियात्र वर्कशॉप करपी पयली खासगी संस्था अशें मानतात। तुमचे संस्थेतर्फेन 142 तियात्र वर्कशॉप्स वेगवेगळ्या इस्कॉलांनी कॉलेजींनी आनी गांवगिऱ्या खासगी क्लबांनी आयोजीत केल्यात। हे शिवाय तुमचे संस्थेन 10 वर्सां बेतालबाती माजोर्दा कांसावली तलेकांतो वेली राया बाराडी गांवांनी संगीताची शाळा चलयल्यात। तुमचे संस्थेन दिलोली कोंकणी खातीरची सेवा दालगात कोंकणी अकादमी मानून घेता आनी तुमकां प्रभाकर तेंडुलकर कोंकणी संस्था पुरस्कार 2020 भेटयता। तुमच्या मुखार मानेस्त मायकल बाब।